सिच्युएशन एकदम बरें आहा. गुड. एक्सपेक्टिंग हाय वोटिंग टर्नआउट Yeah. कितें ना हाय वोटिंग हांव एक्सेप्ट कोता. या लायक हांव कॉन्फिडंटूय आहा बी दॅट आय वील विन दीस इलेक्शन. Confident that you will defeat या Joseph Pimenta. जोझफ मेंता. या आतां तूं सकाळींसान भुतांचेर सगळ्या गेला सो Yeah. रिस्पॉन्स काँग्रेसाच्या फेवरान दिसता वो कितें वारें डिफिकल्ट काँग्रेसाचे फेवरान आहा. पयलोसो आवाज काँग्रेसाचो जाल्लो आहा आनी काँग्रेसाचे फेवरान आहा. मातशें लोक स्लो आहा म्हणजे अजून भायर सरना तितलो. बेनावली कोण जातलें? जेन्ना आमी बेनावली असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार काँग्रेस हिंगा चड टायम दिसता देखून पडोंक ना बट नाव यू आर ट्रायंग टू एम टू वीन दॅट इलेक्शन्स एज फार एज ZP इज कन्सर्न सो हाऊ डू सी दीस जिखत जाल्यार काँग्रेस काँग्रेस ते काँग्रेस आहाच ते हांवें तुवें डिनाय करपा जायना. काँग्रेस आहा आमगे हूंय तरी आमगे एक सॉफ्ट कॉर्नर काँग्रेस आहा. आमगे एक सावथाक ओदीक कोण सावथाक काँग्रेस आहाच. कित्याक आम भोंवतासो आमकां अनुभवलें कित्याक लोक म्हणटाय बाय तुम बोर मनशां बसलें काँग्रेसा सो आमगे काँग्रेस तें काँग्रेसूच पयलेंसो. या इलेक्शन वॉट इज द एडवांटेज यू हॅव काँग्रेस प्लस युअर वर्क एज अ सरपंच बा तुमचें तेका लागून डबल कॉन्फिडन्स आहा. वन इज काँग्रेस सेकंड इज मुगे एज अ सरपंच आनी एज अ पंच हांवें कितें केलें तें. थर्ड इज माय फॅमिली सपोर्ट एज अ फॅमिली आमगे होली क्रॉस म्हळ्यार सगळीं वळखताय आनी लोक जाणाय आमी कितें तीं. सो देर आर 3 in 1 I can say. See, victory is already ours. Understand? What I have seen now is I've met people. I was roaming with the candidate in the booths, and people are saying that they are already supporting Congress, and I can see the victory of Louisa. We are winning the Benauli seat with a good margin. Was it a prestige issue for you because you all are opposed to Wenzi? Yeah, definitely. This is a big prestige this for me, especially as a block president. I am looking at winning both the seats, and I'm looking at taking a staggered 2:2. That is what I'm looking at. Because we have to defeat up, and Congress has to regain its power in Benauli. सो फाटलो कितलो दीस जालो आमी पळयला